नमस्कार, लंच टायम बुलेटिनान येवकार. हांव संजना अंजनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो. आगोंदा काराशिरमळ वाठारांत न्हिदिल्ले कडेन 1.5 म्हयन्याच्या भुरग्याक मरण. श्वास घेवपाक त्रास जाल्ल्यान मरण आयला असो अदमास काणकोण पुलिसांनी व्यक्त केला. दाबोळे चोरांनी फोडली 5 घरां, सुमार 20,000 रोकड आनी 6 लाख रुपयांचे फारायले भांगर. फुडलो तपास सुरू. पिसुर्ले मिना खण वाठारांतल्या झाडांक उजो लावपाचे प्रकार. नवो मायनिंग सीझन सुरू आसतना अडचणी येवचे न्ही म्हूण लायला उजो, राजेंद्र केरकाराचो आरोप. कोनाडी कोरगांव देवतेर बिरेस्तारा राती टेम्पोचो अपघात. टेम्पोंत आशिल्ल्या अंडरग्रावंड केबलिंगाचे 12 जाण कामगार. दुखापत जाल्ल्या कामगारांक 108 आपोवन हॉस्पिटलांत व्हेले. दिल्लीचो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल आनी पंजाबाचो मुख्यमंत्री भगवंत सिंग मान पावले गोंयांत. लोकसभा वेंचणुकेच्या तयारी विशीं आमदारां कडल्यान घेतलो आढावो. मुख्यमंत्र्यान दिल्ले 31 मेची डेडलायन पुराय करपाक स्मार्ट सिटीच्या कामांक वैयक्तीक डेडलायन. 75% कामां पुराय. 31 मे मेरेन पणजे स्मार्ट करप आव्हानूच म्हणटा स्मार्ट सिटीचो एमडी संजीत रॉड्रिगीज. आतां खबरो विस्तारांत. आगोंदा काराशिरमळ हांगा दुर्दैवी घडणूक घडली. 1.5 म्हयन्याच्या भुरग्यांक न्हिदिल्ले कडेन मरण आयलें. पुजारी घराब्यान काणकोण पुलिसांक दिल्ल्या म्हायती प्रमाण बिरेस्तारा राती आवयन भुरग्याक दूद दिवन न्हिदयलो. सकाळीं कांयच हालचाल ना ती पळोवन भुरग्याक उठोवपाचो यत्न केलो. उपरांत ताका काणकोण सरकारी हॉस्पिटलांत व्हरून दोतोराक दाखयलो. दोतोरान मृत घोशीत केलो. काणकोण पुलिसांनी पंचनामो करून फुडल्या तपासणे खातीर भुरग्याची कूड मडगांव जिल्लो हॉस्पिटलांत धाडल्या. श्वास घेवपाक त्रास जाल्ल्यान भुरग्याक मरण आयला आसूं येता असो अदमास पुलिसांनी व्यक्त केला. आगोंदा काराशीर मळार काल राती एक दुखद घडणूक घडली. 1.5 म्हयन्याच्या भुरग्याक न्हिदले कडेन मरण आयलें. रातच्या वेळार आवयन ताका दूद दिवन न्हिदयल्लो, पूण जेन्ना सकाळीं उठल्या उपरांत भुरग्याची हालचाल ना तें पळोवन आवयन ताका उठोवपाचो यत्न केलो, पूण जेन्ना उठना तेन्ना पुजारी घराब्यान ताका काणकोण हॉस्पिटलांत व्हेलो आनी दोतोरान तपासणी केल्या उपरांत त्या भुरग्याक मरण आयलां अशें घोशीत केलें. आनी जेन्ना काणकोण पुलिसांक ही म्हायती मेळ्ळे उपरांत तांच्यांनी येवन घटना थळार पंचनामो केलो आनी उपरांत ह्या फुडल्या तपासा खातीर ही जी कूड आसा ती मडगांव जिल्लो हॉस्पिटलांत धाडलेली आसा. आनी तशेंच पुलिसांनी अदमास लायला की त्या भुरग्याक श्वास घेवपाक त्रास जाल्ल्यान मरण आयलां आसूं येता असो तांच्यांनी अदमास लायलेलो आसा. आतां जे फुडलो अपडेट आसा तो आमी तुमकां मुखार दितले. गोमंतक टीव्ही खातीर उषा जरावकर. दाबोळे वेल्स जंक्शनाच्या फाटल्यान आशिल्ली 5 घरां आनी मिठाईचो तयार करपी गुदांव चोरांनी फोडलो. एका घरांतल्यान 20,000ची रोकड सुमार 6 लाखांचे भांगर फारायल्ल्याचो अदमास आसा. घरांत कोण नाशिल्ल्याचो फायदो घेवन चोरान हो चोरयेचो डाव सादलो. ह्या घडणुकेचो फुडलो तपास सुरू आसा. हालीं तेंपार गोंयांत चोरयाच्या घडणुकांनी बरीच वाड जाल्या. बिरेस्तारा राती दाबोळे वेल्स जंक्शनाच्या फाटल्यान आशिल्ली 5 घरां आनी एक मिठाईचो गुदांव चोरांनी फोडलो. 5 घरांतल्यान मेळून आतां मेरेन 20,000ची रोकड आनी 6 लाख रुपयाचे भांगर फारायल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. घरांत कोण नाशिल्ल्याचो फायदो घेवन चोरांनी हो चोरयेचो डाव सादलो. ह्या घडणुकेचो फुडलो तपास सुरू आसा. सकाळी आमी कांय दार लोक मोडलो ते आमी कांय पळोवंक ना. मागीर आतां 8:30 9 सुमार आमी दार लोक मोडलो ते पळयले. आमी लोकांले पयले पळोवंक गेलो, तेंच्या लोकांले जावन आमी सगळे हें जालें. हांव घरा कडेन येता चोयलें जाल्यार लोक मोडलो आहा हिंगा. आमी रातची 1 लेगून आमी वॉकिंगाक बायलां भुरगीं सगळीं आमी भोंवताय रात लेगून. आनी हेजे पयलीं केन्ना आमकां हिंगा कांय जावंक ना. हें फर्स्ट टायम आमकां घडूंक लागलें, हे भशेन जावपाक लागलें. पूण तुमी शेजाऱ्याक सायडीन जागे आसतना सुद्दां चोरी जाली? ना ना तेशें ना, आमी न्हिदलो आसले 1 लेगून आमी कितें भोंवताय भोंवताय आमी न्हिदताय. ओके. अशें न्हिदपा सुणे बिणे रातचे भोगताय हें करताय म्हणून आमी कितें सुणे आहाय चल आसूं मागीर कितें जाता. आतां सुण्या रातचे भोगले हें केलें पूण आमी उठूंक ना, ना आमी उठून केन्ना येवन पळयताय आमी कितें जाता आमच्या वाड्यान कितें जाता पळयताय, भायर पळयताय आमी येवन. आवाज कितें येवना आमकां आनी आमकां ती कॉल मागीर आमकां येयले येयले आमी. ती पयलीं 2 घर जाल्ले पयलीं, थिंगा पयलीं गेले आमी. मागीर बेश्टे आमी रावंड येयलो तो आमपालो आनी थंय वयर आहा तो आमपालो, तेमचे चोरी जाला सेम. आलमारी फोडला, दार फोडलो. थिंग गेले, थिंगासून पळयताले हिंगा जालें. मागीर चवथो चवथो आनी मुखार गेले थिंगा 5 सोत्याच्या घरान. 3 घरां कांय नासले, 2 घरां चड आसले. पूण पात्रांव म्हाका सांग, घरां तेकून तेकून आहा न्हू? सगळें तेकून आहा. आवाज बी काय येवंक ना? काय पंपाक गेल्यार रातचे 12 2 भायर आसता. पयर हिंगा पंपाय काम केलें आमी, पयर 2 पर्यंत काम सगळें आसलें. अशें कांय जायना, खुर्चे सगळे आतां सगळे गाडी भायर आसता, कितें जायना. अजून कसले कंप्लेन काय येवना हिंगा. डेली आमगे हिंगा सुणे बुकता म्हणून आमी उठनासले. आमी आतां राती बुको लागले, आमी उठूंक ना. सुणे बुकता आतां रातचे कितें जाता म्हणून आमकां कितें. तुमी रातचे 1.5-2 म्हणून जागे आले? 1-1.5 म्हणून आसताच. वॉकिंग आसता 3-4 जालें आसतलें. 3-4 भितरूच पळय बारबार. हय, आमकां तेका डावट इतलो तो 3-4 भितरूच. पूण फक्त जी लॉक केली तीच घरा फोडला? लॉक केला तेच डावट. कित्याक काल 3-4 जाले आतां. तो विचारपा येता, भीक मागपा येता कोण तरी. अशें न्यू न्यू 2-3 जाणां येयल्ले. उसका एक सिंबल हमारे को क्या लगा, वो रोटी पूछ रहा था, हर घर में रोटी पूछा हुआ मांगने के लिए. हमको थोड़ा सा डाउट लग रहा है कि उसने नजर रखी है और अपने ज्ञान को ऐसा कुछ बताया रहेगा. खाने के लिए खाना पूछ रहा था. अराउंड कितना घर है ये कॉलोनी में? और यहाँ पे कुछ एक 30-40 घर रहेगा. ये 14 ते 14 आणि अराउंड 70 घर आसतले. 70 तिकून तिकून अराउंड 70 आसतले हिंगाच सोडून सोडून त्या सायडीन 70 आसतले. आतां 70 घरान फक्त 5 घरां जी लॉक आहली तीच ओपन केला. So somebody knows very well कोण तरी. ना म्हाका अशें दिसता कोण मागपा येता पळय तो सगळ्या घरां धाडयतालो, बाबा म्हाका कितें आसल्यार दी. कोण न्हिदून न्हिदले आसले, दनपार येयल्लो तो एग्जॅक्ट आसतले 3 अशें कितें येयल्लो तो. आनी थोडे दिसान न्हिदता न्हू, तें दाड बरोवन बाबा कितें म्हाका आसलें जेवपा दी, पयशे दी अशें करतालो. मागीर तें कळ्ळें समज घरान कोण ना कोण ना समज. म्हाका अशें डावट दिसता अशें. मैं 2 दिन के लिए गांव गया था, 4 दिन के लिए. तो सुबह आते ही देखा तो लॉक टूटा है. तो बेडरूम में मैंने लॉक डाला था, तो बेडरूम का भी लॉक टूटा. अंदर देखा तो पूरा ये हुआ था. क्या लेके गया? हाँ, सोना लेके गया, गोल्ड लेके गया. 11 तोला गोल्ड है और 20,000 कैश है, वो चोरी हुआ है. तेरे को भी मालूम पड़ा था? हाँ, सुबह मैं आया था ना गाँव से, गाँव गया था ना मैं. सुबह आके देखा तो लॉक टूटा है अंदर का, बेडरूम का और बाहर का. अंदाज कितने का नुकसान ऐसा हुआ रहेगा? हाँ, 1.7 लाख का नुकसान हुआ है. अभी आप क्या मांग रहे हो? हाँ, अभी पुलिस से मैंने वो कुछ मोबाइल टावर से कुछ देखेगा और डॉग लेकर आए हुए, इंक्वायरी किया पुलिस को मैंने बताया सर से. अभी कंप्लेंट दे दी आपने? कंप्लेंट अभी लिखा नहीं हम लोग ने. साहब लोग आएगा, पूरा इंक्वायरी करेगा, वो आके देखेगा, तो बाद में इसके बाद लिखेगा कंप्लेंट क्या है पुलिस की तरफ से. आयज ऑल्टो दाबोली हांगा वालीस जंक्शन आसा तेच्या फाटल्यान एक 100 घरां चोरलेली आसा आनी ते 100 घरां भितर अशी थोडी घरां आसा तितून कॅश तशेंच गोल्ड तेंच्यांनी जे रॉबर्सान हांगा चोरले आनी जे लोक हांगासरले आहा ते म्हणटा की ही चोरी ते 3 ते 4 हेच्या भितर जाल्लेली आसतली, कित्याक ते सदींच खंय लोक हांगासरले भायर आसता. आनी जे आमकां आनी एक इन्फॉर्मेशन गावली की एक घरांतले एक 20,000 कॅश तशेंच 11 ग्रॅम्स गोल्ड चोरी जाल्लें आसा आनी पुलीस स्पॉटार आसा आनी फुडलो तपास हांगासरले वास्को पुलीस स्टेशन करता. वास्कोच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर शुभम तिवारी. पिसुर्ले सत्तरी मिनाखण वाठारांतले झाडांक उजो लावपाच्यो घडणुको घडल्यात. आतां नव्यान मायनिंग सिजन सुरू जावपाचें आसा, देखून हो मुद्दाम लायिल्लो उजो म्हूण राजेंद्र केरकाराचो आरोप. गोंयांत सद्या आगी लावपाचे प्रकार जे आसा ते परते सुरू जाल्ले आसा आनी पिसुर्ले हांगासर हेतू पुरस्पर कोणी तरी आग लायलेली आसा आनी थंयसर जे प्लांटेशन आसा ते प्लांटेशन खण कंपनी जे आसा तेंच्यांनी केल्लेले आसा. आतां सद्या गोंयान लिजीस जे आसा, मायनिंग लिजीस ते ओपन जावपाचे आसा आनी तेच्या खातीर खाण वेवसाय परतो सुरू करपा खातीर तेका अडचणी येवच्यो न्हू म्हणून जे प्लांटेशन आसा त्या वाठारान ते जाळपाचे प्रकार जे आसा ते सुरू जाल्ले आसा आनी त्याच पद्दतीन पिसुर्ले सत्तरी हांगासर जो मिना खणीचो वाठार आसा त्या वाठारान काल सांजचे मोठ्या प्रमाणान प्लांटेशनाक आग लागली आनी ही आग जी आसा ही निसर्ग निर्मीत ना, ती पुराय तरेन मनुष्य निर्मीत आग आसा आनी त्या आगीन बरेच जे प्लांटेशन आसा ते नश्ट जाल्लेले आसा. हे प्लांटेशन मिना खणीच्या कंपन्यांनी केल्ले, पूण कशें आसा की हे सगळे जर कापताले किंवा थंयच्यान ते काडटाले जाल्यार तेच्या खातीर रितसर परवानगी घेवपाची गरज आसता, पूण अशें न करता कांय जाण जे आसा ते मुद्दम अशे आगी लावपाचे प्रकार करीत आसा. सत्तरीन गेल्या वर्सा मोठ्या प्रमाणान जंगलाक आगी लागलेल्यो आनी तेचो हो एक प्रकार जो आसा तो प्लांटेशनाक आगी लावपाचो आतां सत्तरींतल्या पिसुर्ले हांगासर सुरू जाल्लो आसा. कोनाडी कोरगांव देवतेर बिरेस्तारा राती हरमल सावन पेंडेच्या दिशेन येवपी महिंद्रा टेम्पोचो अपघात जालो. ड्रायव्हराचो ताबो गेल्ल्यान ही घडणूक घडली. अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम करपी 12 जाण कामगार ह्या टेम्पोंत आशिल्ले. दुखापत जाल्ल्या कामगारांक 108 आपोवन हॉस्पिटलांत भरती केल्या. हरमल ते पेडणे रस्त्यार आमी कोरगांवांतल्या कोनाड वाठारांत आसा. कोनाड की देंवती ही सुमार न्ही अर्दो किलोमिटर, सुमार 1 किलोमिटर मातशें कमी आसा सारकी. आनी हे देंवतेर सगळीं वलतां वलतां आहात आनी हे वलतार कितें थंय एक्चुअली न्ही संरक्षक वण्ट जाय. थंय खुबश्या जाग्यार बांदल्यात म्हटल्यार ते बांदल्यात ते खंय बांदल्यात ते सरळ हेका बांदल्यात. वलताक गाडी बी भायर वयता न्ही आनी हे चडशे गाडयो अशेंच पडल्यात. ही आतां ही पडल्या सबंद देंवते सोपांक आयल्यात थंय गाडी ही पडल्या. ही ह्या गाडयेन आसले कोण हे महिंद्राची पिकअप ही आहा ती भितून लेबर आहात. भितून लेबर अंडरग्रावंड केबल व्हरतात ते काम करपी लेबर सगळे आनी ते व्हरता ताचो कंट्रोल गेलो राती 11:30 वरांच्या सुमाराक आनी ती गाडी सकयल पडल्या आनी तातूंत सुमार 13 जाण हे जाल्यात, इंजर्ड जाल्यात भितूरल्यान. तांकां राती 108 गाडयेनसून हॉस्पिटलान व्हेल्यात आनी थंय तांचेर उपचार सुरू आसात. दिल्लीचो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल आनी पंजाबाचो मुख्यमंत्री भगवंत सिंग मान बिरेस्तारा राती गोंयांत पावले. मोपा विमानतळाचेर गोंयच्या आपाच्या फुडारांनी तशेंच आमदारांनी केजरीवालाक येवकार दिलो. येवपी लोकसभा वेंचणुकेची तयारी कशी चालू आसा हे विशीं आपाच्या आमदारां कडल्यान आढावो घेतलो. तशेंच आयज दर एका मतदारसंघात वचून मुख्यमंत्री केजरीवाल लोकां वांगडा संवाद सादतले अशी म्हायती सुत्रां कडल्यान मेळ्ळ्या. लोकसभा वेंचणूक बेगिनात जावपाची आसा आनी प्रत्येक पार्टींची जी तयारी आसा ती चालूच आसा. त्याच प्रमाणे काल राती 8 वरांचेर पंजाब सीएम भगवत सिंग आनी दिल्ली सीएम अरविंद केजरीवाल हांच्यांनी गोंयांत दौरो केलो आनी आपले जे आमदार आसा तांचे वांगडा आनी वॉलंटियर्स तांचे वांगडा रिव्यू मिटींग घेतली आनी लोकसभेक कशें काम करपाक जाय, कशी तांची तयारी आसपाक जाय आनी कशी तांची तयारी चल्ल्या हाचेर तांच्यांनी मिटींग घेतली. त्याच बरोबर आयज ते बेनावलीम आनी वेळी जी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा तातूंत जे तांचे जे आमदार आसा त्या आमदारा बरोबर कॉन्स्टिट्युएन्सीन ते भोंवतले, लोकां कडेन उलयतले, लोकां कडल्यान जाणून घेतले की तांकां कितें जाय, कितली कामां तेंची तेंच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाल्यात. जाल्यार आयज आनी फाल्यां हे जे पंजाब सीएम आनी दिल्ली सीएम गोंयांत आसात आनी तांच्या वॉलंटियर्स आनी तांचे जे आमदार आसात तांचे बरोबर तांची मिटींग जातली. जाल्यार लोकसभे खातीर कशें काम करपाक जाय आनी कशी तयारी चल्ल्या हाचेर मिटींग घेवपाक, हाचे बद्दल उलोवपाक पंजाब सीएम आनी दिल्ली सीएम गोंयांत आयिल्ले आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान कॅमेरामॅन नितीन सहित हांव वर्षा आश्वीकर. स्मार्ट सिटीच्या प्रत्येक रस्ते आनी सिवेजीच्या कामांक एक वैयक्तीक डेडलायन दिला. दिल्ल्या वेळे भितर ही कामां पुराय करून मुख्यमंत्र्यान दिल्ल्या 31 मेच्या डेडलायनी भितर पणजेक स्मार्ट करपाचो आमचो यत्न चल्ला. आतां मेरेन 75% स्मार्ट सिटीची कामां पुराय जाल्यात. 31 मे मेरेन 100% काम पुराय करप हें व्हडलें आव्हानूच, स्मार्ट सिटीचो वेवस्थापकीय संचालक संजीत रॉड्रिगीजान सांगलें. 2015 स्मार्ट सिटी येवजणे अंतर्गत पणजेची उदरगत सुरू जाली. आतां आमी 2024 आसात. वट्ट 8 वर्सां उपरांत फक्त 73% कामां पुराय जाल्यात. स्मार्ट सिटीच्या एमडीन दाखयल्ली आंकडेवारी सांगता. पावस आनी पणजे फाटोफाट जावपी महोत्सवाक लागून कामाक आडखळ आयली. आतां ह्या कामांनी नेट घेतला. जो मेरेन सिवरेज पायपलायन घालपाचें काम पुराय जायना तो मेरेन आमकां रस्ते चकचकीत करपाक मेळना. सिवरेजीची पायपलायन घालपाचें काम कावसवा गतीन चल्ला देखून रस्त्याच्या कामाक कळाव जाला. शारांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांत चलिल्लें काम 31 जानेवारी पयलीं पुराय करपाची डेडलायन स्मार्ट सिटीन दिल्या अशें संजीत रॉड्रिगेज हांणी सांगलें. 935 कोटीचे एकूण 35 प्रकल्प स्मार्ट सिटी अंतर्गत मंजूर. 404 कोटीचे एकूण 20 प्रकल्प पुराय. 531 कोटीचे एकूण 15 प्रकल्पाचे काम चल्लां. पणजे शारांतले 7000 मीटर रस्ते जावचे आसात दुरुस्त. 500 मीटर रस्त्याचें चल्लां काम, जाल्यार 580 मीटर रस्ते दुरुस्त. पणजे जुनांनी चल्लां सिवरेजीचें काम. 1040 मीटर रस्त्याचेर आजून घालपाची आसा सिवरेजीची लायन. चडशा सुवातेंचेर सिवरेजीचें काम पुराय. कांय सुवातेर आजून दिवपाचें आसा सिवरेजीचें कनेक्शन. कांय सुवातेर लायन घालपाक येतात आडमेळी. सिवरेजीची पायपलायन घालपा खातीर बंद आसतलो पुराय महात्मा गांधी मार्ग. 18 जूनाचेर वळयतले येरादारी. वन वे मार्ग दोनू वटेच्यान येरादारी खातीर करतले उक्तो. ह्या मार्गार लायन घालप तकली उडोवपाचें काम. 3665 मिटराची उदका पायपलायन तयार. 5055 मिटराचें काम पुराय जावपाचे वाटेर. 2380 मिटर लायटीचें केबल घालपाचें काम पुराय. 6340 मिटर लायटीचें केबलाचें चल्लां काम. 3280 मिटर गॅसीचे पायप तयार. 5440 मिटर गॅसीचे पायप घालपाचें काम उरलां. I have explained on what issues are being dealt with as far as completion of the project is concerned. I have made it extremely clear. The government wants to complete the mission, all projects, there are 30 projects, wants to complete the mission by 31st May. These are milestones which I have put because it is very easy to say that I will come out of the project on 31st May. People are not going to know anything by this deadline. Of course, this is the deadline of the government. I am bound by it. I want to give sub-deadlines, micro deadlines, and micromanagement has achieved quite a bit. So this micromanagement at road level, stretch level, pavement level, manhole level, connection level is what is helping me. And I have broken down every road into segments. So I have given you deadlines, stretch-wise, road-wise. So 31st March, May deadline, 31st Jan deadline is on that stretch. So people are comforted. People know that there is light at the end of the tunnel. So the 31st May deadline of the mission is a broader deadline of the government. Mission is much larger than what I have spoken about. But I have told you, in this deadline, I have broken it down into many areas which I have spoken. I hope you get it. Let me complete the switch. It does not take much time. Again, commissioning of the line will be phase-wise. I just cannot connect every single manhole into this line. Commissioning does not affect the people. Existing line is on. Why are you harping on things which does not affect the people? What goes underground in sewage, I don't think you need to know. We will definitely make you aware of when we are commissioning. It is a happy day for us. But that will happen underground. A lot of services are going underground which people don't know. I want to address people's issues, that when I will complete it, when people will be relieved of this dust, of the road closures, of barricades. These are issues before the people. I am sensitive to it. I want to close these issues. What is happening underground, I will let you know, does not affect people. Gomantak TV खातीर पणजेच्यान वर्षा आश्वेकर आनी समीप नार्वेकर. गोंयांत 2 म्हयन्यां पयलीं राष्ट्रीय खेळां सर्त दबाज्यान जाली. मात राष्ट्रीय खेळां सर्तीं खातीर वापरिल्ल्या व्हॉलंटियर्सांचो पगार घालपाक थोडो कळाव जालो. देखून फेब्रुवारीचो म्हयनो सोंपच्या पयलीं व्हॉलंटियर्सांचो पगार घालतले अशी म्हायती खेळां मंत्री गोविंद गावडीन दिली. सरकाराचो पयसो खंय वचपाना, बट व्हॉलंटियर्सांच्यो कांय गोश्टी तूं म्हणटा पळय, the way they got the experience न्ही, it is much more better than what they are going to gain in terms of the money. That experience count. कळ्ळें न्ही? आनी हें सगळें कांय गोश्टी आमी तांकां हॉनर केल्या with the certificate. That certificate is valid for their brighter prospects in the near future. कळ्ळें न्ही? आमचे कडेन अशे तरेचे आज 6 म्हयने ज्यांनी सर्वीस दिल्ली आहा तेंच्यान 2 अशे भुरगे they have not taken the payment. तांकां फक्त जाय आशिल्लें की आमकां नॅशनल गेम्साक काम करपाक जाय. 2 भुरगे आहा, अशे भुरगे आहा. This also has to be highlighted. But आमी कितें केलां, आमी आमची जबाबदारी घेतला. आमकां सिस्टमान ते पडले म्हणटर आमकां तांकां ते रिलीज करचें पडटा. But during the offer letter जेन्ना आमी तांकां दिता आसतना तेंच्या आमकां सांगलें आमकां पयशे नाका, we are voluntary wanted to work for the national games for the brighter prospects. कळ्ळें न्ही? अशें आहा. ही ऑपॉर्च्युनिटी ज्या व्हॉलंटियराक म्हाका दिसता फुडार मेळटली ना मेळटली हें देव जाणा. म्हणजे golden opportunity, the way they have got the experience न्ही, It is very certificate valid. अशें सादारण कितले व्हॉलंटियर्स आशिल्ले? 3000 आमचे हे आशिल्ले, हायर सेकंडरी आनी ते आशिल्ले, जाल्यार बाकीचे व्हॉलंटियर्स आशिल्ले ऑलमोस्ट 4880 सुमार अशे. 4080. 4080. ऑफिशियल्स ऑफिशियल्स भायले जे आशिल्ले ते आमचे 6000 विथ गोंयकार आशिल्ले ते आमगेले ऑलमोस्ट एक 600 700. व्हेन्यू कमांडंट आनी बाकी सगळे जे आशिल्ले पयलीं ते 600. तांकां आमी 200 आमी एलडीसी घेतिल्ले डेटा. टोटल आमगेले 500 to 600. That is only for last moment, during the day before the kick start of the national games, but ताजे पयलू हे व्हॉलंटियर्स बीन आशिल्ले पळय न्ही, ते खूब आशिल्ले. आमगे ए टू झेड आहा. मागीर कितें इन्फॉर्मेशन जाय, कितें आहा, I can give you. फक्त म्हाजे कडेन म्हागे गाडयेनूच आसता तें, इशू कांय ना. But I will see that by February end सगळे पयशे क्लियर जाता. माटवे दाबोळे पेट्रोलियम पदार्थाक लागून बायो प्रदुशीत जावपाच्या घडणुकेचो सीबीआय वरवीं तपास करचो अशी मागणी समाज वावुरपी नारायण नायकान केल्या. कांय दिसां आदीं नारायण नायकान म्हायतीच्या अधिकारा खाला पेट्रोलियम पदार्थाच्या लिकेजी विशीं म्हायती मागयल्ली. त्या वेळार बायांच्या प्रदुशणा विशीं आपले कडेन कसलोच डेटा उपलब्ध नाशिल्ल्याची म्हायती मुरगांवचो उपजिल्लोधिकारी आनी दक्षिण गोंयच्या जिल्लोधिकाऱ्यान दिली. आतां हेजेर उजवाड घालता आसतना हांवें 13/12/2023 जो माटव्या दाबोली इन्सिडंट जाल्या नंतर आरटीआयचेर डेप्युटी कलेक्टर जो एसडीएम वास्कोचो आसा, तसोच मडगांवचो जो सावथ गोवाचो डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट आहा, ते कडेन इन्फॉर्मेशन मागलें रिगार्डींग हे झेडा वेटेलाचे आनी जुवारी वेंचर जो अडानी वेंचर आहा पळय न्हू, तेजेर तेंच्या टाकयांची बद्दल, तशेंच जी पायपलायन आसा, पायपलायन मार्मागोवांतल्यान जी जुवारी नगर पावल्या, तेजेर ज्यो मेन मुद्दे आशिल्ले पळय तेजेर इन्फॉर्मेशन मागलेलें. आतां तेजेर इन्फॉर्मेशन मागलें ते तुमकां 14 पॉयंट इन्फॉर्मेशन मागलेलें हांवें, दोगां कडेन मागलेलें. As the information sought by the applicant is available in your office, कोणा धाडटा तो ट्रान्सफर करता अंडर सेक्शन 6आचेर, 6(3) ट्रान्सफर केलें तेणें कोणा कलेक्टराक केलें आनी तो सांगता हे इन्फॉर्मेशन जे तुवें कितले पळय 14 पॉयंट मागल्या पळय न्हू, ते कलेक्टरा कडेन आसा, आपल्या कडेन कांयच ना. हें तेणें ट्रान्सफर केलें. आतां तें ट्रान्सफर जाल्या नंतर म्हाका आतां कलेक्टरा कडेन जो जें इन्फॉर्मेशन गावला, जो मॅजिस्ट्रेट, डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट, आतां हें सगळें जें पळय कितें पेट्रोलियमाचें मागीर कसलेय जो एक्सप्लोजिवाचें आहा तें सगळें तेज्या अंडर येता. आतां तो म्हाका इन्फॉर्मेशन प्रोवायड करता आसतना 14 पॉयंटाचेर एक लायनीन रिप्लाय दिता, in this regard it is to inform you that the information sought by you is not existence or available in this office record. मागीर तेंचे कडेन तेच्या ऑफिसा कडेन जे जुवारीचे पायपलायनीचे तशें टाकयो ज्यो कितली टाकी आसा, पायपलायन कोणाल्या प्रॉपर्टीन गेल्या, लँड एक्विशन जालां, हे सगळे पॉयंट, एक्सक्लुजीव लायसन्स, तो म्हणटा आपल्या कडेन कांयच ना, तेजेर रिकॉर्ड ना. आतां कांयच ना रिकॉर्ड आनी तेणें हांवें विचारलें, बाबा तुमी तांकां कितले फावटी स्टॉप करपाक नोटीस काडले, कितले फावटी चालू करपाक नोटीस काडले? आतां जेन्ना सीएमान जो माटव्या दाबोली जो इन्सिडंट जालो पळय न्हू, तेन्ना सीएमान मिडियाचेर क्लियर स्टेटमेंट दिल्लो आसा की आमी तांकां स्टॉप करपाक ऑर्डर दिल्ली आसा म्हणून. आतां स्टॉप करपाची ऑर्डर कोण दिता? सीएम दिना, कलेक्टर दिता, कित्याक कलेक्टराचे ज्युडिशियल येता. आतां कलेक्टर जेन्ना सीएम सांगता म्हणजे सीएम हे वयल्या वयर वाऱ्याचेर सांगता आनी कलेक्टर रिप्लाय दिता आसतना आपल्या कडेन कांय ना म्हणटा, not existent, not on office record. मागीर तेणें केन्ना ऑर्डरूच काडलेली ना स्टॉप करपाक नाजाल्यार चालू करपाक. शिरगांवां मायनिंग सुरू करपाक थळावे पंचायती सयत चडशा लोकांचें समर्थन आसा. बिरेस्तारा जाल्ले जनसुनावणी वेळार चडशा लोकांनी मायनिंगाक तेंको दिलो. मात गांवांतले प्रस्न सुटावे करून मायनिंग सुरू करात अशी मागणी जनसुनावणी वेळार फुडें आयिल्ली. मायनिंगा वेल्यांनी हडप केल्ली कोमुंदाची जमीन परत करची, देवळां आनी घरादारां वाटोवची अशी मागणी कांय जाणांनी केली. शिरगांव मायनिंग ब्लॉक 3 खाला मायनिंगा खातीर इसी मेळोवपाक लागून बिरेस्तारा जनसुनावणी जाली. गोंय प्रदूषण नियंत्रण मंडळाची शर्मिला मोंतेरो आनी उपजिल्लोधिकारी स्नेहा गीते हांच्या निरीक्षणा खाला दिवचलच्या जाटिये कॉलेजीच्या सभाघरात ही जनसुनावणी जाली. हे जनसुनावणे वेळार व्हडलीशी गर्दी नाशिल्ली. मातसो वेळ बोवाळ सोडलो जाल्यार जनसुनावणी बरे तरेन जाली. ब्लॉक 3 नंबराक म्हाजो फूल सपोर्ट आसतलो आनी जे जे कामगार कोण रिट्रेंचमेंट जाल्ले आसा पळय तांकां परत कामाक घेवचे आनी आमच्या मये मतदारसंघात अशें एकूच मायनींग इंडस्ट्री आसा. ते मायनींग इंडस्ट्री जर तिवूय मायनींग स्टार्ट जाल्यो जाल्यार तांकां जवळ जवळ 6000 लोक कामगारांक जॉब गावतलो आनी इतर दुकानां आहा, स्वेटवाड आसा, तांकांय जॉब जातले, फायदो जातलो. आनी दुसरें म्हटल्यार हे मायनींग आसा पळय तें सस्टेनेबल मायनींग जावचें. जशें कशें थोडे लोक ओपोजूय करता, तेंच्यांनी कितें करचें, ओपन न करता मायनींग मातसो सपोर्ट करचो. आयज खूब वर्सां जालीं मायनींग बंद पडलेलें आसा तेन्ना जायत्या लोकांक त्रास जाल्लो आसा आनी परत एकदां मायनींग सुरवात करपाक आमचो शिरगांव विलेज पंचायतीचो फूल सपोर्ट आसा. शिरगांवच्या देवस्थानाक आनी शिरगांवच्या गोमदादीक फोंडान घालून समाज जर तर मायनींग ऑपरेशन चालू करपाचें आसा जाल्यार ताका आमचो टोटल विरोध आसा. आमचे मायनिंगान विरोध एकाच कंडिशनाचेर आसचो ना. सस्टेनेबल मायनिंग्स म्हणजे बसते सस्टेनेबल मायनिंग्स म्हटलें म्हणून जायना, तर ह्यो लिगल इश्यूज जे आसात जेतून सरफेस रायट हो आमचो कोमदादीक येवपाक जाय. मायनींग ऑपरेशनचो ब्लॉक जो आसा, ऑप्शन आसा, तो वेवस्थीतपणे बफर झोन सोडून एन्टायर सेटलमेंट्स एरिया इन्क्लुडींग देवस्थान्स अँड the public area ह्यो सगळ्यो भायर काडुनूच तेंच्यांनी मायनींग ऑपरेशन चालू करपाक कांय हरकत नासलेली. पूण ह्यो इश्यूज सॉल्व करपाक तांकां कितलींशींच वर्सां लागूं शकतात. गव्हर्मेंटाक म्हाका दिसता घाई जाल्लेली आसा की तेंचे कडेन खंयच्यान ना खंयच्यान तरी पयशाचें किंवा हेजें सगळें स्त्रोत जे आसा ते मायनींग कंपनी कडल्यान घेवपाचें आसा, ताका लागून हे बेगीन काडून दिवपाक सोदतात. आमचे प्रॉब्लेम जे आसा ते सॉल्व करिनासतना, ताका लागून आमी आमचे ऑब्जेक्शन आसा न्ही ते सगळें फायल केल्लें आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर reporter Tukaram Sawant. Lunch time bulletin हांगा सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळी खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक, तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचें सुपुल्लें गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.